आज असं संकश्टी खंयचेय बरे सण आसतकच गोडशें कितेंय करपाकूच जाय. घरांत सगळ्यांक खीर आवडटा म्हणून हांवें आज केली शेवयाची खीर. एक कायलीन इल्लें तूप घालें, मागीर तातूंत खिसमीस घालून बरें करून तळून घेतलें. खिसमीस मातशे फुलले म्हणटकच ताका सायडीन काडून दवरलें. मागीर त्याच कायलीन काजू बियो घालून बऱ्यो करून फ्राय करून घेतल्यो. फ्राय जातकच काडून सायडीन दवरल्यो. तुपान अशें करून काजू बियो आनी खिसमीस फ्राय करून खिरीन घालतकच खीर आनीकूय रुचीक जाता. आता त्याच कायलीन शेवयो घाल्यो आनी बऱ्यो करून फ्राय करून घेतल्यो. फ्राय करतकच तातूंत इल्लें उदक घालून शेवयो मातश्यो शिजयल्यो. शेवयो मातश्यो मोव जातकच तातूंत दूद घालें. हांवें 1 कप शेवयो घेतिल्ल्यो आनी ताका 1 लिटर दूद घालां. आतां गोडसाणी खातीर साकर घालून मिक्स केलें आनी मागीर तातूंत फ्राय केल्ले ड्राय फ्रुट्स घाले. चवथ, दिवाळी, खंयचीय पार्टी नाजाल्यार बर्थडे असले खंयच्याय बऱ्या सणाक ही शेवयाची खीर केल्यार जाता. आतां इल्लोसो वेलचे पिठो आनी केसर घालें आनी खीर बरी करून बॉयल केली. खीर थंड नाजाल्यार गरम सर्व केल्यार जाता. म्हाका गरम गरम खीर पुरये बरोबर खावपाक आवडटा. तर तुम्ही आता ही रेसिपी ट्राय करात आणि हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लाईक करात आणि माझं YouTube चॅनल सबस्क्राईब करात.